बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जिवितांत देवान दिलेल्या सर्व आशीर्वादांपासून प्रत्येक रितीन जिविताचे देणे आपणाक लाभलेल्या पासून जल्मा दिसा बाबतीन आमची भाऊ भयणी देवाक आजर्गां दितात. प्रत्येक रितीन आलीस नागालँड तावन आपल्या जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता. जॉय क्वाड्रस ऑस्ट्रेलिया तावन, विनीता लोब सिद्धकट्टे तावन, लविशा दुबई तावन, रियोना प्रेमल तशेंच जोसेफ लोबो दुबई तावन सर्व आशीर्वादां पासून बऱ्या भलायके पासून देवाक अर्गां दिता. डियोन मार्कोस डिसोजा ताच्या 5व्या जल्मा दिसा बाबतीन ताच्या आवय बापूय संगी देवाक तो अर्गां दिता. 75th बर्थडे रेवरेंड फादर फ्रांसिस झेवियर गोम्स हाच्या जिविता पासून देवाक अर्गां दिता. वेरोनिका फेर्नांडीस कालातोर तावन 30th बर्थडे अनिश जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता. क्लिंटन जेम्स मिरांदा शिरताडी देवाक अर्गां दिता. जेस्मा अल्वारिस मुक्का तावन काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवान कुटुंबाचे देणे फावो केलेल्या पासून देवाक अर्गां दितात. स्टॅनी आणि अल्फोन्सा डिसोजा बसरूर तावन जिवितांत हेर सबार आशीर्वादा देवा तावन जोडिल्ली आसात. आयच्या दिसा आमची भाऊ भयणी देवाक अर्गां दितात. थँक्स गिविंग ऑन कन्फर्मेशन एनिवर्सरी ऑफ हिरेन फेर्नांडीस बाय वसंत आणि मरिटा फेर्नांडीस अँड फॅमिली बँगलोर देवाक अर्गां दिता. रोशन कोर्डा शिरवान तावन देवाक अर्गां दिता. स्टॅनी डिसोजा BC रोड तावन देवाक अर्गां दिता. ग्लेन आणि सॅमसन मिरांदा शिरताडी तावन देवाक अर्गां दिता. श्रेया पुजारी दामास्कट्टे कॉलबेट तावन देवाक अर्गां दिता. ऑल्विन क्वाड्रस पिलार तावन देवाक अर्गां दिता. ऑजवर्ल्ड सुवारीस मीरा रोड मुंबई तावन देवाक अर्गां दिता. जॉयलिन मिनेजस पांगळा तावन देवाक अर्गां दिता. ऑजवर्ल्ड डिसोजा ओमजूर तावन देवाक अर्गां दिता. मेल्विन सरिता डिसोजा मुल्की तावन देवाक जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक देवाक अर्गां दिता. ग्रेसी गोम्स मुल्की तावन देवाक अर्गां दिता. जॉयल मरीना फेर्नांडीस बेळवाई तावन देवाक अर्गां दिता. बेनेडिक्टा पिंटो शिरवान तावन देवाक अर्गां दिता. प्रकाश डिसोजा किन्नी गोळी तावन देवाक अर्गां दिता. लॉयड सुजित मतायस मुद्रंगडी तावन देवाक अर्गां दिता. क्रिस्टीन लुईस मुल्की तावन देवाक अर्गां दिता. एरन सिक्वेरा मोडंकाप तावन देवाक अर्गां दिता. सिसिलिया सिक्वेरा पुत्तूर तावन देवाक अर्गां दिता. डायना जेसिका जानिशा सुवारेस उडपी तावन जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें वळखून घेवन बावडतान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आपल्यो गरजो जेजू मुखार दवरतात. बऱ्या भलायके पासून अनिता तावरो मटुंगा मुंबई तावन आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासून देवाचो आदार मागता. विन्नी मिनेजस शिरवान तावन आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासून देवाचो आदार मागता. जॉयस मिनेजस पांगळा तावन आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासून देवाचो आदार मागता. जानीश सुवारीस उडपी तावन जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सस्नीक दायज सोडूंक आमची भाऊ भयणी गेल्यांत तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. डिपार्टेड souls of all family members by Sylvia Gratian DeCosta Karmar, souls in purgatory by Vinod Shobita Rodriguez Wamanjur, soul of Palian Das. Departed souls of all family members by Irene Gonsalves Padukone, soul of Severin Anthony D'Souza, souls of Peter Norona and Flora Norona. Departed soul of all family members by Peter and Jacinta Meneges Udupi. All family souls by Vinoda Santis Farangipete. Departed soul of all family members by Anix Jugal Dikunna Madikeri. Soul of William and Mary Fernandez. Soul of Marina De Silva on her first death anniversary. Soul of Cecilia D'Souza. Departed souls of all family members by Sapna Deepak Furtado Mulki. Soul of Santan Paseco. Soul of Alphonse Sagera. Soul of Fatima Simon and Sean Shirwa. Departed soul of Stella Crasta Cassia. 5th month's mind mass
for the soul of Alphonse Sagera, departed souls of all family members by Severin D'Souza Karkala, soul of Rodolphe Quadras Pilar, soul of Basam and Sham Raichur, soul of Evelyn Matthias Belman, soul of Kaitan D'Souza Omzur, soul of Isaac Siqueira Gardadi, soul of Alphonse de Costa and Irene de Costa Urva, soul of Monty D'Souza Basrur, soul of Martin and Rosina Matthias Shirva, soul of Montu and Lily Pinto Shirva, souls in purgatory by Sylvia de Costa Kuwait. ह्या सर्व इराद्यांपासून विशेष करून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया, उबे आमी रावया आणि मिसाच्या बलिदानाचे प्रवेश गीत आमी गावया. संतोषान बापा आम्ही आयल्याव तुझे घरी जमल्या बापा संगीत तुका वाखणता बलिदान तुका भेटयता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, विशेष करून हे मिसाचें बलिदान संभ्रमच्याक आमी हांगासर सांगाता जमल्या. आयच्या दिसा मिसांवा विशांत जे मिसांव आमकां हर एकल्याक दिला ते नियाळूंक सोम्यान आमकां अवकाश दिला. देखून आयची वाचपां विशेष करून आमी नियाळटा आसतना मिसांवाचो उद्देश कितें, देवान आमकां दिलेले मिसांव खंयच्या रितीन आमी मुखारसून व्हरूंक जाय, कशें देवाक मानता तसली जिणी आमची जायसय म्हणलें नियाळूंक आनी त्या मिसांवांत मागण्याचें बोळ कितलें महत्वाचें म्हणलें समजून घेवंक आयची वाचपां आमकां पावणी दितात. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, हर एक रितीन सोम्यान आमकां ताच्या आशिर्वादांनी भरला. ताची कृपा बेसांवां आमचेर वतून आमकां ताणें ताची मोगाची पर्सा जावन विंचला. पूण सबार पावटी ताणें आमकां दिलेले मिसांव आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समाजांत, आमच्या शेजारा आनी आमकां मेळिल्ल्या हर एका व्यक्ती संगी करच्याक आमी चुकल्या, त्या सर्व चुकींचें बोगसाणें ह्या वखदां मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवन आमच्या जिविता खातीर देवाचें बेसांवां जोडच्याक आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगत आमी म्हणया, हांव पातकी सर्पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट थारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पौड अपराध. ह्या पासत म्हगे वंशजान संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर. सोम्या महिमा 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 देवा उंचरगी आनी शांती ताच्या इश्टान संसारी सर्वेस्परा देवा.
तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन बसता तुझ्या थोर वैभवा पासो आम्ही तुका वाखणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची प्राकृत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया महिमेवोन देवा सर्व पदवेदार बापा सदां तुझी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुझी चाकरी करूंक आमकां फावो कर ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. निर्गमन पुस्तकांतले वचप रेफिदिमांत आमेलेक आयलो आनी तो इस्रायलिता कडेन लढायेक देवलो मोइजेन जोसवाक म्हळें आमच्या खातीर थोड्या मनशांक विसून काड आनी आमेलेका कडेन लढाई करूंक भायर सर फाल्यां देवाची बेतकाटी हातान धरून हांव दोंगराच्या शिखराचेर रावतलो जोशवान मोइजेन सांगिल्ल्या प्रमाणे केलें आनी तो आमेलेका कडेन झुजलो मोइजे आरोन आनी होर दोंगराच्या शिखराक गेले मोइजे आपले हात उबारून आसतना इस्रायल परजा जिखतली हात सकला घालतना आमलेक जिखतलो पूण मोइजेचे हात वळले देखून ताणें एक फातर हाडून ताच्या पोंदा दवरलो आनी तो ताचेर बसलो आरोनान आनी होरान ताचे हात उबारून धरले एका कुशीन एकल्यान आनी एका कुशीन आनेकल्यान अशें ताचे हात दीस बुडासर तीर रावले आनी जोसवान आमालेकाचेर आनी ताच्या लोकांचेर जायत वेलें देवाचें उतार हें देवाचे वडोपकार सर्वच पौरान रचला सर्गानी संसार ताचे तावन येता म्हाका आधार हांव म्हजे दोळे उबार पर्वतांत पळयता थंय ताव नाही जाल्यार म्हाका आधार कैसो सर्वेस्परान रचला सर्गानी संसार ताचे तावन येता म्हाका आधार सर्वच पौरान रचला सर्गानी संसार ताचे तावन येता म्हाका आधार सांग पावलो न्हू तिमोथेन बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप भोव मोगाच्या पुता पूण तुका शिकयिल्ल्या
आणि तुवें दृढपणी सत मानलेल्या संगतींनी विश्वासी राव. कोण आतां न्हू हें सगळें तूं शिकलाय, तें तूं जाणाय. तुज्या भुरगेपणार ताव न्हू पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तुवें जोडल्याय. जेजू क्रिस्त थंय दवरलेल्या भवार्थ मारिपात तुका तारण दिवंक सकतात असलें जाणवयाचें भंडार तें. देवाच्या प्रेरणाकाल बरयल्लें सगळें पवित्र पुस्तक शिकोवन दिवंक, सूख केल्ल्यांक बेश्टावंक वा सुखी चिंतवंक आनी बरे जिणेची तरबती दिवंक उपकारता. हे परी देवाचो भक्त पुरतो प्रावीण जावन सोर बऱ्या कामांक तरबेत जाता. देवा हुजीर आनी जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्यांची जर्ती करूंक येवचो आसा त्या जेजू क्रिस्ता हुजीर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रायाळ अधिकाराची आण घालून हांव तुका ताकीद दितां. देवाचो शब्द गाजय. सुकाळी आनी आकाळी ह्या कामांत मग्न जा. सर सोंसणिकायेन तांकां बेश्टावन चिंतून आनी उत्तेजन दिवन तांकां शिकय. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार. Alleluia, alleluia, alleluia. देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक तें खरे. मनशाच्या काळजांतल्या अत्रेत आनी चिंतना परकिता तसले. Alleluia, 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 alleluia. सर्वस्पॉट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसोमिया. धैर्य सुखयन आसा सदांच मागणे करी जाय म्हणून शिकोवचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही एक ओपार सांगली. एक शहरांत एक निती करता आसलो. देवाची भिरांत जावं मनशांची पर्वा जावं ताका नातली. त्याच शहरांत एक विधव स्त्री आसली. ही ताची चडशी केदाळां येवन अशें म्हणटाली, न्याय कर, म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतली म्हाका राखून व्हर. जायतो काळ पर्यंत निती करत तिका कानूच हालयना जालो. पूण आखरेक आपणायतल्याक तो म्हणा लागलो, देवाक हांव भियेना आनी मनशांक हांव लेखिना. खरें तरी ह्या विधव स्त्रियेच्या दोशी खातीर पुनी हांव तिका नीत कर दितलो. नाजाल्यार ती परत्यान परत्यान हांगा येवन म्हाका विरार कर म्हजो जीव खातेली. उपरांत सुमयान म्हळें, त्या खोट्या निती करतान कितें म्हळें तें तुमी आयकलें न्हय. तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या आपल्या विंसलेल्यांक देव नीत कर दिवचो ना गाय. तांकां आदार दिवच्यान तो आनिकी घडाय करीत गाय. हांव तुमकां सांगता, बेगीनच तो तांकां नीत कर दितलो. तरी मनशापूत येतलो तेन्ना संवसारांत ताका भावार्थ पळोवंक मेळटलो म्हूण तुमी चिंतात. देवाचे उतर हे वागणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या दिसा विशेश करून मिसांवां विशांत आमी नियाळ करता. आमचें मिसांव कितें आनी खंयच्या रितीन हांवें क्रिस्ती भावार्थी जावन ह्या संवसारांत मिसांव करी जाय म्हणलें, सो मी आज नियाळूंक अवकाश कर दिता. मातेवचो वांजेल
अध्याय 5 वाक्य 14 तावन 16. Matthew chapter 5 verses 14 to 16. तुम्ही संसाराचो उजवाड तुम्ही संसाराचो उजवाड दोंगराच्या तळवेर बांधला ते शहर लिपोन उराना. दोंगराच्या ताळवेर बांधला ते शहर लिपोन उराना. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पंदा दवरिना. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पंदा दवरिना. बगार घरांत असलेल्या सोमेस्तान उजवाड जायसो दिवणेचेर दवरता. बगार घरांत असलेल्या सोमेस्तांक उजवाड जायसो दिवठोणेर दवरता. ताजे उपरांत तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो. ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, ही 3 माथेवाच्या वांजेलांतली वाक्यां 14, 15 आनी 16 5व्या अध्यायान ती आसात. आमकां आमच्या जिवितांत कसले मिसांव आमी करी जाय म्हणलें सांगतात. पयल्या सुवातेर पयलें वाक्य आमी कितें आयकलें? तुम्ही संसाराचो उजवाड दोंगराचे ताळवेर बांधला ते शहर लिपोन उराना. त्या खातीर पयल्या सुवातेर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी संवसारांत उजवाड जावन जिवंक आसा. कोणाचो उजवाड? कसलो उजवाड? खंयच्या रितीन उजवाड जावन जिवंक आसा तें हांवें समजून घेवंक जाय. सबार पावटी आमी कसलो उजवाड जाता? आमच्याच तालेंतांचो, आमच्याच बळाचे आनी सक्तेचो, आमच्याच जिविताची होगळीक उचारचो उजवाड आमी पासारता. आनी त्या खातीर विशेश करून आज आमकां सोमे तुमी संवसाराचो उजवाड म्हणटा आसतना कितें सांगता म्हणल्यार आमी समजून घेवया. त्या खातीर आमचो उजवाड मनशा मुखार परजळ जाय. कसलो उजवाड थंयसर परजळ जाय म्हण सोमी सांगता तें आमी समजून घेवया. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, मिसांव आयतार जावन आसा आमकां हर एकल्याक आमचें कर्तव्य वा आमची जबाबदारी कितें आसा तें परत जागृत करचो वा उडासाक हाडचो तो दीस. त्या खातीर हर एक वर्सा मिसांव आयतार म्हणलो नम्यान त्या दिसा मिसांवा विशांत मिसांवा खातीर थोडेपणी आर्थीक कुमोक एकठांय करून आमी ती धाडटा. त्या खातीर हर एक रितीन मिसांव आयतार म्हणटना सणावत रितीन आमच्या मतींत आमच्या फिरगजेंत खंयसरी आमी आसतना येवचो उडास कितें? मिसांव आयतार म्हणटना आमच्या मती काल येता आर्थीक रितीन कितें आमी एकठांय केल्ली धन संपत्ती आनी तशेंच ती एक वांटो म्हणलें आमी आज समजून घेवंक जाय. त्या खातीर सणावत रितीन आमच्या मतीक उगडास येवचें. येवन त्या वाड्याच्यांनी कितलें दुकरां मांस विकलें, कितलें लोणचें विकलें, कितले पयशे येला मात एकठांय केले म्हणलें मात आमच्या मतींत उरचें. हर एक फावटी मिसांव आयतार येताना आमी उलोवचें तें मात्र. ह्या फावटी कोण लोणचें विकता गी, कोण दुकरां मांस विकता गी वा कशें पयशे जमयता गी तें मात्र आमी चिंता. तें एक वांटो मोगाळ भावनो आनी भयणीनो. त्या द्वारी एकठांय जाल्ले पयशे वा आर्थीक कुमोक कितें आसा तें मिसांव प्रसार करच्याक दुबळीकायेंत आशिल्ल्या लोकांक आधार दिवच्याक वापरची ती सहायत जावन आसा. ताच्या किंवा त्या रितीन पयल्या सुवातेर मिसांव आयताराचो नीज आनी प्रमुख इरादो कितें म्हणलें आमी नियाळोंक जाय. मिसांव आयताराचो पयलो इरादो देवान आमकां हर एकल्याक ताच्या सोडवणीच्या बरी खबर परगडच्या सर्गींच्या राज्याची मौल्यां परगडच्या वावराचे दूत जावन रचलेले. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर पयल्या सुवातेर आमी उडास दवरीचय. आमी सोडवणीच्या कामांत देवाचे उतर परगडच्या वावरांत आनी हर एक रितीन बावार्थी जिणी जियोवच्यांत आमचें कर्तव्य कितें आसा तें पयल्लें मिसांव. त्या खातीर बावार्थाची वाडावळ, बावार्थाची संगती नीज रितीन दृढ करी जाय म्हज्या जिवितांत आनी म्हज्या जिविता मुखांत पेल्याक हांवें परगट करी जाय तें पयल्लें.
त्या खातीर हर एक रितीन म्हजें पयलें मिसांव हांव नियाळटा आसतना त्या मिसावाक प्रामुख्यता दिवचें प्रयत्न हांवें दिसान दीस करूंक आसा. देखून मोगाळ भाव आनी भयणीनो, मिसांव आयतार असो ह्या वर्साय आमी उगडास काडटा आसतना हांवें पयल्या सुवातेर आमी आयकल्लें, सुरवेर आयकल्लें तें देवाचें उतर माथेवाच्या वांजेलांतल्या अध्याय 5 तातूंत 3 वाक्यां आमी आयकले. प्रत्येक रितीन आमी क्रिस्ताचो उजवाड जावन म्हज्या जिविता मुखांत तो क्रिस्ताचो उजवाड हेरांक हांवें पांचार लागीं म्हणलें विचारूंक जाय. आज म्हजी क्रिस्ती भावार्थी जियेता आसतना सबार पावटी म्हज्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणाचो उजवाड मात्र पासारता शिवाय क्रिस्ताचो उजवाड म्हज्या जिवितांत जावच्या बरेपणाच्या संगतीत हांव पासारूंक आमी चुकता मोगाळ भावन आनी भयणीनो. त्या खातीर म्हजें उलोवणें, म्हजी चाल, म्हज्या नडत्यान आनी चलन वलनांत क्रिस्ताच्या मोगाचो परमळ आनी स्वाद हेरांक लागी वा हांव आनी एकल्या विशयांत मात्र उलोवन म्हजो वेळ पाशार करूंक सकलांगी वा सकल्यांगी म्हणलें विचारूंक जाय. त्या खातीर हर एकल्या आमच्या क्रिस्ती भावार्थी जिविताचें प्रमुख कार्य जावंक जाय क्रिस्ताचो उजवाड आनी क्रिस्ताच्या मोगाचो स्वाद पेल्याक प्रगट करचें. ते प्रगट करी जाय जाल्यार म्हज्या जिवितांत भावार्थ दृढ आसा जंय मागण्यांत हांवें तीर आसा जंय देवाचो सांगात म्हज्या जिवितांत भरपूर मापान अनुभव केल्लो व्यक्ती हांवें जावंक जाय, जेजूचे शिस. त्या खातीर हर एकल्याक आमकां आमच्या जिवितांत आमच्या क्रिस्ती भावार्थी जिवितांत कोणाची शिस जावंक आसा? आमचेच न्ही. आमी केल्ल्या कामाचे शिस आमीच फाटला उदार हांवेंच केल्लें सगळें म्हजेंच. त्या खातीर म्हाका मात्र शाबासकी फावो न्हय गे. पूण जेजू हांगासर स्पश्ट करता तुमी एकामेकाचो मोग केल्ल्यांत म्हजे शिस म्हूण जाणा जातल्यात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर आज आमी सगळ्यांनी मिसावांत एक मोगाची साक्ष जावंक वेता आसतना जेजूचे शिस पयले आमी जावंक जाय. त्या खातीर आमी कितलीय शिकोवन दिवयेत, प्रवचन दिवयेत, पूण जण उतरांच्या केसड एका व्यक्तीन केल्ली करणी पळयता. जर तर कितलोय तो तोंडांत उलोवं दी, हातांनी कुमकेचो हात विस्तारायल्लो केदींच कोणीय मनीस विसरना. गरजेंत आदार पावलेल्याक केदींच मनीस विसरना. कित्याक थंयसर ताज्या काळजाचो मनोभाव, ताज्या काळजांत कितें आसा थंयसर प्रगट जाल्लें तो नीज रुपी पळयता आनी अनुभव करता. त्या खातीर आज मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमी केवल कुमोग करता, आदार दिता म्हूण उलयल्यार पावना. कार्यान आमच्या जिविता मुखांत आमी दाखोवंक जाय. जर तर तें करीत जाय, हांवें पयल्या रितीन म्हज्या जिवितांत हांवें पाळी जाय, तें रुता करी जाय. जेजून शिसांक हर एक दीस हर एक तांच्या मेटांनी तें शिकयलें. तेंच लिसांव आज म्हाका आनी तुमकां ताणें शिकयलां. त्या खातीर जेजून शिकयलेलें कितें आसा? मिसांव बोगसाणें दिवच्यांत, रागाच्या बदलाक शांतीचो मनोभाव दाखोवच्यांत, दुबळ्यांची दुखां पुसच्यांत, कश्टांत आशिल्ल्यांक आदार दिवन बुजवण पाठोवच्यांत एक मोगाची साक्ष जावन जेजू जियेलो. जेजून तें मिसांव केलें आनी शिसांक सांगलें तशेंच तुमी करा. त्या खातीर आज मिसांव आयतार असो नियाळ आमी करता आसतना विशेश करून आमी जेजूच्या मोगाची साक्ष जावन वचोंक जाय. दुसरी संगत मिसांवा विशयांत नियाळटा आसतना मागणें आनी त्याग मिसांवाचें बोळ जावन आसा. मागणें आनी त्याग मिसांवाचें बोळ जावन आसा. मिसांव वावर जाल्लो आमी पळयला. सबार मिशनरींनी जायती शुभ वार्ता प्रसार करचें, सर्गीच्या राज्याच्या मौल्या विशयांत, देवाच्या राज्या विशयांत संपूर्ण रितीन जाणवाय दिलेली आमी आयकल्या, आमी ती मानून घेतल्या. आनी हर एक रितीन आमच्या जिवितांत आज तो भावार्थसो मिसांव वावर जाला आसता. हांवेंय तो भावार्थसो मिसांव वावर पेल्याच्या जिवितांत करूंक जाय. म्हज्या जिवितांत
जशें हांव म्हज्या जिविताक गरजेच्यो संगती करूंक उत्तेजीत जाता, संतोश भरीत जाता, सर्व रितीचे प्रयत्न हांव करता, तशेंच म्हज्या जिविता मुखांतर पेल्याक ती भावार्थाची देणगी दिवंक, ती म्हज्या जिवितांतली जबाबदारी मिसांवा विशीं करूंक हांवें सदांच तें उत्तेजन घेवंक जाय, संतोश भरीत हांवें जावंक जाय, दादोसकायेचो व्यक्ती हांवें जावंक जाय. जेजूचें जिवीत आनी मिसांवाची यशस्वी मोगाळ भावन आनी भयणीनो मागण्याच्या बळाचेर बांदून हाडलेली. सगळे कडेन तो गेलो, सगळ्या गरजेवंतांक आदार दिलो, सगळे विरोध पळोवन आसल्यारी हर एक संगती सोंसणीकायेन थिरासणेन फूड करूंक ताका साध्य जालें. कशें? एक सुरे सुवातेक वचून मागणें करन बापा लागीं तो ताचो आदार मागून आसलो. गेत्सेमनी म्हळ्यांत आमी प्रत्येक रितीन विशेश करून जेजूच्या जिवितांत आसले आटे विटे समजता आनी थंयसर ताणें देवाच्या हाती आपली जिणी, आपले मिसांव समर्पण दिलें आनी तें मिसांव त्या कुत्साच्या मरणांत एकवटल्लें, जिवंतपणांत जैतेवंत जाल्लें आमी पळयता. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांतल्या हर एकल्याचे मिसांव मागण्या आनी त्यागाच्या बळान आनीक बळवंत जाता, तें जैतेवंत जाता आनी दैरादीक रितीन आमी तें मिसांव करूंक शकता. कितलेय आमचे बोवारी कश्ट आसूं दी, जेन्ना मागण्याचें बळ म्हज्या जिवितांत आसा, त्या मागण्याच्या बळान हांव सगळ्यो संगती करूंक शकता. जेजूचे ल्हान फूल सांतेरेज पळया, खंयच्याय मिसांव गांवाक गेल्ली ना, निरंतरी कोवेंतांत बसून आपल्या मागण्या द्वारी मिसांव कामाक तिणें आदार दिलो. पयल्या पासून ती मागून आसली, आपल्या जिवितांत कश्ट ती भोगतली, हर एक रितीन आटे विटे तिच्या जिवितांत आसले. बैल्या संवसारांत तरणाटपणांत वचून कितें तरी करी जय म्हणली उर्बा तिच्या जिवितांत आसली जाल्यार आपणाक तें साध्य ना. देखून हांव अशें मागण्याच्या बळान मिसांव वावर करच्या हर एकल्याक आदार दिता, हर एकल्याक कुमके हात त्या देवाच्या सक्तेन हांव पावयता म्हणलो त्याग सॅक्रिफीस तिणें केलो. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज हांवें आनी तुमी आमच्या कुटुंबाच्या जबाबदारीचे मिसांव करता आसतना ताचे संगी मिसांव वावर करच्या हर एका व्यक्ती पासून आमी मागोंक जाय. तें मागण्याचें बळ तांच्या जिवितांत धैर्य दिता, तें मागण्याचें बळ, तो त्याग हांवें करचो म्हज्या कुटुंबाच्या जबाबदारी भायर थंयसर मिसांव वावरांत प्रतिफळ उत्पन्न करूंक अवकाश करता. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, सुमयान म्हाका दिल्लें मिसांव यशस्वी जायजय जाल्यार आमी मागण्यांत दृढ जायजय. देखून भावार्थांत दृढ आसतलो क्रिस्तांव हांव जाल्या शिवाय म्हजी मिसांवाची जबाबदारी करूंक हांव शकना. भावार्थांत दृढ आसलो व्यक्ती हांव जाल्या शिवाय म्हज्या जिवितांत खंयचेय मिसांव यशस्वीच्या पंथाक पावोवंक हांव शकना. त्या खातीर आयची तिनूय वाचपां आमकां मागणें केल्ल्यान खंयच्या रितीन देवाचो आदार लाभता म्हणलें स्पश्ट करतात आनी त्या मागण्या द्वारे आमच्या जिवितांत भावार्थ वाडटा, आमी दैरादीक जाता, मोगाची साक्ष जावन क्रिस्ताचो उजवाड पेल्याक प्रगट करूंक शकता म्हणलें थंयसर आमकां उगडापें जाता. अमालेकीतगार इस्रायलाचेर झुजाक देंवतना मैजेन हात उबारन देवा कडेन मागलें आनी ताका हात वळतना आरोन आनी होरान ताचे हात उबारन ताका मागणें करूंक आदार दिलो. त्या मागण्यान इस्रायलीतकारांक जैत लाभलें, संरक्षण लाभलें, बरेपण थंयसर जालें. अमालेकीतगार सोलवाले. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, मागण्याक इतलें बळ आसलें की देवान मैजेन केल्ल्या त्या मागण्या मारिफात इस्रायलीतकारांक भद्रती दिली, इस्रायलीतकारांक जैत दिलें, इस्रायलीतकारांचेर बेसांव वतलें. देखून आज आमी आमची जिणी बरी जावच्याक, आमकां सर वायटांतावन राखच्याक हेरां कडेन मागोवंक आमी विसारता. खंडीत जावन हांव मागता, म्हजे बोवारे आसलो आनी एकलो म्हजे पासत मागता आसतना तें मागण्याचें बळ दडतें जाता आनी त्या म्हज्या कश्टांत धैर्य लाभलेलें, बळ लाभलेलें, सकत लाभलेली हांव पळोवंक शकता.
आनी साबार जाणांनी आमी ते अनुभव केला. त्या खातीर आज म्हज्या जिणेंत मागण्याचें बोड हांवें वाडोवंक जाय. आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें विधव स्त्री निती करत खोटो आसल्यारय तिचें हट ती सोडिना. निरंतरी म्हाका न्याय करून दी म्हणून ती ताचे कडेन विचारून आसली. आनी खोटो आसलो निती करत सयत तिच्या निरंतरी विनवण्याक घालती मान घालन तिची गरज तीर्सिता. आज मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमकां रचलेलो, आमकां ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपान रचलेलो देव त्या निती करताच्या कितलो व्हरतो. हर एक रितीन आमच्या गरजांक तो पावचो ना गे, खंडीत जावन पावता जेन्ना हांव बावार्थान मागता, जेन्ना हांव मागण्यांत म्हजी जिणी संपूर्ण रितीन त्या देवा थंय समर्पण दिता, तेन्ना म्हज्या जिणेन बरेपण तो पाठयता. तिसरी संगत मिसांव म्हळ्यार परिवर्तन. आमी सगळीं मिसांव आयतारा दान जमयता, एकठांय करता आनी ते मिसांवा खातीर धाडटा. तें दान, ती आर्थीक कुमक आनी एकल्या दुबळ्या लोकांच्या, दुबळ्या गांवांत आशिल्ल्या लोकांच्या जिवितांत अभिवृद्धी जोडूंक अवकाश कर दिता. आनी हर एक रितीन ती कुमक थंयसर बरेपण जावचें पळोवंक आनी एकल्याक अवकाश दिता. सांगाताच आमी आमच्या जिवितान मिसांव म्हळ्यार आमच्या काळजाचें, आमच्या जिवाचें, आमच्या मतीचें परिवर्तन आसा करचें म्हणलें समजून घेवंक जाय. त्या खातीर म्हज्या अंतस्करणांत परिवर्तन जाल्या शिवाय हांव मिसांवा खातीर कितेंच करूंक शकना. कित्याक अंतस्करणांत म्हज्या जिवितांत परिवर्तन जाता आसतना बरेपणाचो संकेत जावन देवाच्या मोगाचेर रूस आनी बळवंत जाता. हर एक रितीन म्हजी जिणी बळवंत जाता. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, मिसांव हर एकल्याच्या मतींत आसा. मिसांव हर एकल्याच्या मतींत जाता. कित्याक म्हळ्यार आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी क्रिस्ताच्या उजवाडान भरता, जेन्ना आमी बावार्थान दृढ जाता, आमी कितें तरी पयल्या खातीर करीचय म्हणलें आमकां स्पश्ट जाता. त्या खातीर आदलो पापा फ्रांसीस इवांजेल गौदियम म्हणल्या दस्तावेजांत आमकां पवित्र सभा तिच्या स्वभावान ती मिशनरी आनी त्या खातीर ती भायर वचना जाल्यार ती मेल्ल्या मोड्या बरी जाता म्हणलें तो स्पश्ट करता. पवित्र सभा तिच्या स्वभावान मिशनरी, पूण ती भायर वचना जाल्यार ती एक मेल्ल्या मोड्या बरी. आमी हर एकली पवित्र सभेचे सांदे आनी आमी पवित्र सभेचे सांदे जावन आमच्याच जिवा खातीर, आमच्याच स्वंत फायद्या खातीर चिंतून बसल्यार बरेपण जायना. त्या खातीर आमी आमच्या जिवितांत भायर वचूंक आसा. आमची जबाबदारी कितें आसा ती समजून घेवन आमी भायर वचूंक आसा. आमच्या कुटुंबांत हेरां सांद्यांक आदार दिवच्यान, मोगाचें वातावरण थंयसर रुता करच्यान, भाव बांदवपणाचो स्पिरीट थंयसर आसा करच्यान, एकवटाची जिणी जियोवन आनी एकल्याक मेलफांत जिवीत दिवच्यांत आमची जबाबदारी आसा. ती थंयसर संपूर्ण जातेच फिरकस कुटुंबांत आमकां ती जबाबदारी आसा. थंयसर जावच्या मिसांव वावरांत हाताक हात दिवन वावर करूंक, थंयसरी बावार्थाचें बी दृढ करूंक, थंयसर बावार्थाच्या संगतींक आमच्या जिवितांत हांव व्हडच्या क्रिस्ताच्या उजवाडाची देणगी दिवंक आनी त्या द्वारे क्रिस्ताच्या मोगाची साक्ष जावन समाजेंत आमकां जियोंक देव आदार दिता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या कुटुंबांनी थोडे फावटी राग, झगडे, मनास्ताप, मोसोर, दुरसवणे, कोबरो, नांव पाड करचें, एकामेकान करचें कितें म्हणलें सारकें समजनासतना, कळीत जायनासतना तांचें नांव पाड करचें, असल्यो सबार संगती चलतात. कित्याक थंयसर क्रिस्ताच्या उजवाडाचो परजड भरपूर मापान परगट जावंक ना. थंयसर मागण्याक सडीत आनी सडीत मापान आमी आद्यता दिवंक ना. त्या दाडा आमी थंयसर मनास्ताप उपसारल्यान त्याच मनास्तापान, त्याच रागान, त्याच मोसरान आमी आमची जिणी जियेता. त्या खातीर आज थंय थावन आमी भायर येवया. मागण्याक सड आनी सड आद्यता दिवया. मागण्या द्वारे देवाचो आदार मागलेल्या वेळार तो आमकां केदींच निराकरचीना. बगार तो आदार निरंतरी आमकां दिता म्हणलें ताणें बसयलां. त्या खातीर मातेवचो वांजेल अध्याय 5 वाक्य 13, मॅथ्यू चॅप्टर 5
verse 13. तुम्ही पृथ्वीचे मीठ जर आणले जाले तर कित्यान ताका करसाण दिवची. तुम्ही पृथ्वीचे मीठच जर आळणी जाले तर कित्यान ताका करसाण दिवची. भायर उडोवंक आनी पांयां तळा मोस्तूंक शिवाय हेर कित्याकी तें उपकार ना. भायर उडोवंक आनी पांयां तळा मस्तूंक शिवाय हेर कितें उपकार ना. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमकां हर एकल्याक प्रत्येक रितीन बायल मनशाक मिठाचो गूण, मिठाचो महत्व कितें गुर्त आसा. जर तर तेंच मीठ उपकार ना जाल्यार कालें करीचे, भायर तोडयचे न्ही गे. त्या मिठाचो गूण तो ताचे तावन गेलो जाल्यार तें खंयच्याय रितीनी खंयच्याय निस्त्याक प्रभावीत करूंक शकना. तशेंच म्हज्या जिवितांत बावार्थ मागणें दृढ ना तर हांव खंयच्याय रितीनी पेल्याक बावार्थाच्या देणगेचो प्रभाव दिवंक शकना. त्या खातीर दुसरें वाचप सान पावलान तिमोथीक बरयलेलें हर एक रितीन आमकां एक इशारो दिता. तुका शिकयलेल्या आनी तुवें दृढपणी सत्मानलेल्या संगतींनी विश्वासी राव. सान पावलो तिमोथीक सांगता, तुका शिकयलेल्या आनी तुवें दृढपणी सत्मानलेल्या संगतींनी विश्वासी राव. तुज्या भुरग्यापणान तावन पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तुवें जोडल्याय. देवाचो शब्द गाजय, सुकाळी आनी आकाळी ह्या कामांत मग्न जा. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, हर एक रितीन आमच्या जिवितांत देव ताचो आदार दिता. हर एक रितीन आमी सत्मानलेलो भावार्थान स्विकार करचो आमचो रचणार आमकां ताचो आदार दिता. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सदांच आमच्या जिवितांत कितलेय कश्ट्यो दी, मागण्याक आद्यता दिवया. आमकां सोम्यान दिल्लें मिसांव पाडया. सदांच क्रिस्ताचो उजवाड पेल्या थंय प्रसारया. आमेन. सर्वांनी उबे रावन आमचो भावार्थ आमच्या देवा थंय उसारया. एकाच देवाक सत्मानता, सर्ववेदार बाप तो, सर्गां आनी प्रथमेचो, दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्वस्तूंचो रचणार, आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सत्मानता. देवाचो एकलोच पूत तो, स्वर्गाळा आदी बापा थावन जल्माला. देवा थावन देव, उजवाडा थावन उजवाड, खऱ्या देवा थावन उपजाल्लो खरो देव. तो देवा थावन जल्माला, ताका रचूंक ना. बापाच्या सुसैपासो ताचे वरवीं सोर वस्तू केल्यात. आमा मनशां पासत आनी आमचे सर्वणे पासत सर्गार थावन तो देवलो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकवार बरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासत पौंस पिलाता काल ताका कुर्सार मारलो. ताणें कस मरण सोंसलें आनी ताका आनीके पिलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे दुसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जालो, सर्गात सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो. आनी ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्या सत्मानता, ईश्वर आनी जीवदातार तो, बापा आनी पुता थावन नीत जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रभाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कथोलीक आनी धर्मदूतां वरवीं स्थापलेले देवसभेक सत्मानता. पथकांच्या पोक्षण्या खातीर एक पवित्र स्थानास्ता म्हूण मानता. आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमीन. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, हर एक रितीन आपलो सांगात बसयलेलो देव आमचे सांगात आसा. तर त्याच भावार्थान आमची सगळी मागणी ह्या वक्तार देवा समकार दवरया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेचो वडील पापसाहेब, सरबीस याजक आनी धर्मिकांनी तांच्या हाताखाल दिल्ले परजेची जतन घेवन मिसां वावर उर्बेन करूं कृपेन भर म्हण मागता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बरेपणाचो हुस्को धरून लोकांचे कश्ट हळू करूं कार्याळ योजना रूपीत करूं तांची मना उजवडाय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. विविध रितीचे कुडीचे आनी मोतीचे पिडे वरवीं कश्टूंच्या सर्वांक गरजेचो आदार मोग आनी जतन फावो जमचे सवे तांची जतन घेतल्या तिरासाण लाबाय म्हण मागता.
बापा आमचे मागणे ऐक. आपल्या कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर परगांवांत वावरतेल्या आमच्या पिरगजेच्या सरसंद्यांक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावराक आनी त्यागाक फावो तो फळ आनी एकसुरपणांत सांगात दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. मिसांव गांवांनी वावर करच्या धर्मीक भाव भयणीक राख आनी सांबाळ. तांचे सेवेद्वारी सर्गीचे रास त्या लोकां मदें बांदून हाडूंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. ह्या येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आमी पिरगस कुटुंबाच्या मिसांव वावराक आताक हात दिवन वावुरच्याक आनी तुवें दिल्लें मिसांव परगट करूंक आनी सुवार्थेक साक्ष दिवचो समुदाय बांदून हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. सर्गीच्या आमच्या मोगाळा बापा आमी उसारलेली ही सगळी मागणी दयेन स्वीकार कर. आमच्या जिवितांत तुजो मोग दिवन आमकां हर एकल्याक आमच्या क्रिस्ती जिविताक सरी जाल्ले मिसांव दिलाय. ते मिसांव करच्याक आमकां तुजो आदार आनी कृपा लाभय. हे मागणे आमी करता हांव त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया मारिफात. आमेन. Geje Papa, hołu dowain, amin tuka, az betonco, Krista kunin, बदलून दयेन जाऊन. भाव भयणीनो म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वस्पर मानून घेऊ. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुवें आमच्या हातांनी घाल्या त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मौन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमीन. ती सबस्पोरा थंय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेतांव भोंवतांव आनी आसांव आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगतांव. बगार ससनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्रत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जिवंतपणाचे प्रथम फळ कशें त्याच पवित्रत्म्याक आमी घेतला. देखून ससनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो गुट भोगोवंक आमी भरवशान रावता. त्या पासून आतां देवदूतां बराबर तुजे अजापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. भूल सर्गी तुका जय. भूल सर्गी तुका जय. भूल सर्गी तुका जय. भूल
सर्गी तुका जय सर्वेस पौलाचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. आपले सुखशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट सो गुट परगटूया जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो पर्व सुदारून मेल्यांत त्या आमच्या बाबनीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्ट गतीन मेल्ल्या सुमेस्त सांग तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दाय कर मागता आमकां मरे देवाची माये संगाती भगवान जुसे ती सपती भगवान दोता आनी सर काळी तुका मनवल्यान विशेष करून आमचो घडणार सार नोल जॉन्सन सुजय फ्रेनार्ड मेड्स हेसवडीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां कळमेत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोबरशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजभटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सभा आसो. एकामेकां शांती दियात. शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितरेचे म्हाका फोगना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. दिखाण सर्गीचे पोषण आत्मीक जिणयेचे दैवीक हिंडांत आमकां मोगान एकठांवचे दी सोम्या देणे तुजे. सोम्या दिखाण सर्गीचे पोषण आत्मीक जिणयेचे दैवीक हिंडांत आमकां मोगान एकठांवचे दी सोम्या देणे तुजे. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा ह्या सर्गींच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडशें कर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविता गरजेचो आदार आनी सर्गींच्या गुटांची अदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळो म्हूण मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. प्रजांचे शीस करा पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगाता आता आनी सदा. वचा प्रजांचे शीस करा पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगाता आता आनी सदा. पितरी आसा ह्या देश वावराडी पूण थोडेच माग्या आमी दर्या लागीं ताच्या क्रिसाक